तुका ते घर परत बांधलेले जाय बघ ते मोडला ते तेंच्यानी जाय कितकी वर्सां लागली तू रावताले ते घरान ते आता बरं बरं ते असं न्ही केरीम वाडी शिवोले तुम्ही तो व्हिडिओ पळयलो आसतलो सोशल मिडियाचेर ती संगीता साळगांवकर 85 वर्साची तिचे घर मोडटना तुम्ही पळयलें हांगासर तेंचोच कोण रिलेटीव तो इवन घर तेजे आदले घर मुनकार ती खूब वर्साचें घर आहलें आनी थंयसर एक 25 वर्सां जाले नळ आहलो थंयसर ओके आनी गव्हर्मेंटान आनी एक तांकां शौचालय टॉयलेटूय दिल्लो ताका 20 वर्सां जाली ते टॉयलेटू तेणी मोडलेलो 3 वर्सां जाली आनी आतां हे घर मोडटना तेजे नळ मोडून उडयला घर फोडून उडयला तुमी पळयला आसतले व्हिडिओचेर ते आतां तर हांव हांगासर येयला ते स्पॉटाचेर खूब जाणांनी म्हाका काल कॉलूय केल्ले कित्याक सांगलेलें की कमेंट केल्लो की हांव थंय वयतलो म्हणून आनी म्हाका कॉल येयल्लो की आमी ते घर बांदपाक बीन हेल्प करतले म्हणून तर हांवें तेंचे सोयऱ्यां कडेन उलयलो की ते बांदपाक म्हणटा तांकां हेल्प नाका ते करूंक शकता फक्त कितें तांकां एक परमिशन ना एक ऑथॉरिटी ते घर बांदपाक दिवचे ते जाणट्यांनी हांवें ते जाणटे कडेन मातसो उलयलो आनी तिका चड व्हिडिओचेर हाडूंक सोदिना आनी कितें ऑलरेडी ती उलयला तमाशा करपाचें ना आमकां ते जाणटेचे 85 वर्साचे आनी ती एकूच उतर म्हणटा आपल्याक खंय तरी रावपाचें आसा आनी ती खूब जाम जालेली आहा कित्याक टॉयलेटाक ते टॉयलेट मोडल्या खातीर ती 3-1 वर्सां जाली भायर वयताली रातचे ताका चड टॉयलेटाक वयचो पडटालो आनी ती जैन आसली म्हणून ती आतां खंय पोंग घालून आसली पोंग पडला तिका आतां आनी खूब जाण म्हाका तेंचो सोयरो सांगतालो की लोक कमेंट करताले की तूं तेजी चेडूं घरा कित्याक व्हरना तर तेजो जावूय तिका येयल्लो व्हरपाक ती कशीच जावयगेर वचपाक रेडी ना ती म्हणटा आपूण ह्याच घरान रावतली आपल्याक तेच घर बांदून दिवचें तर हांव मागता की गव्हर्मेंटा कडेन नाजाल्यार ते ऑथॉरिटी कोण आसा कोणाक लागता तांकां की एक सिंपथी ग्रावंड लेवलाचेर जाता जाल्यार तिका हे बांदून दिवपाक परमिशन दिवचें तेंचे सोयरे ते रेडी आहा बांदपाक आनी ते म्हणटात आमी कोणाचो हो हेल्प नाका फक्त कितें तांकां एक परमिशन दिवपाक एक ऑथॉरिटी दिवपाक हेल्प करचो म्हणून ते रेडी आहा बांदपाक तिका आनी ती हांगाच रावंक सोदता मागता की गव्हर्मेंटा कडेन तुमी कसली योजना काडटा येयल्यार मोदी घर बांदतात नसलेल्यांक म्हणटा आतां आसलेल्यांचे घर मोडून उडयतात जाल्यार आनी हें आनी कितें उरलां एटलिस्ट म्हाजे ऑलरेडी आसा 21 वर्साची तांकां मातशी सेव करची आनी हो तेंचो मुनकाराचो मॅटर मामलेदारान ऑलरेडी आसा मामलेदारान आसतना हें आतां घर मोडलेलें आसा गव्हर्मेंटान कोर्टान काय ऑर्डर दिवंक नासली हें मोडपाक घर बीन तर ते ह्या आसतना आतां मोडून उडयला तेंचो रिलेटीव आतां बोडी खंय तुजी सोडू पावसा पयलीं कितें जाता जाल्यार जाणून पावसान आनी घालून कितें दिवपाक नोटीस सुद्दां तेणी कांय दिवंक ना जर तो खरोच कांय ना जाल्यार नोटीस तरी दिवंक जाय न्हू ती नोटीस तरी तेणी कांय दिवंक ना
मॅडम तुमी कितें सांगूंक सोदता तिजे चेडूं तुमकां जेन्ना कळ्ळें तेन्ना तुमी केन्ना पावली हांगासर? आमी सकाळीं येयल्या आमकां 7:15 कळ्ळें तेची खूब मोडल्या म्हणजे भयणीन पळोवन कळ्ळें आमचें इतकेंच म्हणणें आहा कित्याक ती जाणटी तिका काय भायर वचोंक शकनात तिकाच कायदो तो कायद्यान तिचें सगळें बांदून दिवचें आनी आमची अपेक्षा कांय ना तेचे कडेन आनी ते पयलीं तरी आमकां तरी इन्फॉर्म करचें आहलें तेणी कितें तरी कितें सांगूंक जाय आसलें ना, तेणें सांगूं ना तेणी. हांव कितें म्हणटा तेच्या बाथरूमा टॉयलेटा चूल आहा सगळे भितर तेचे तेची हालत कितें आहा ती खंय वयतली कितें एज कितें आहा तिची एज तेची आतां 80 आहा 85 आहा 85 हय आनी ती स्वतात आपूण रांदताली एकटीच आपल्या ना ना चेडूं तिका धाकटे चेडूं तिका हाडून दिताले तेका जेवणाक तिका 2 सुमार 1.5 सुमार ती हाडून धरले जेवताली ती तितलेच जाले तितलेच आनी कांयच ना कित्याक तिचे कडेन जायत ना फक्त ती हांगा न्हाता करता सगळें करता उदक तापयता आनी उतराचा न्हिदता ती. ओके कोण कोण आशिल्ले तुमी कितें वळखतात तांकां जेन्ना ना, आमी मोडपाक कोण वळखना आमी फक्त त्या वखदां प्रसाद आमी हांगा नासले ना आमी फक्त ते CCTV फुटेज पयला तेन्ना प्रसाद साळगांवकर दिसता भितर. ओके हांव सरकाराक इतलें सांगता की तेचे आहा तें कितें आहा तेणें बांदून दिवचें जे तेचे बाथरूम तेजो टॉयलेट तेचे ते नळ हें सगळें केलां तेणें तें बांदून दिवचें. सो आतां तुमी कितें कंप्लेन केल्या प्रसादाचेर? हय कंप्लेन केला काल कंप्लेन केला पण अजून मेरेन इन्स्पेक्शनाक पुलीस येवंक ना. कितके वर्स जाले म्हटलेलें नळाक ह्या 91 91 कनेक्शन दिल्लेलें आहा 14 फॉर्म लावन 14 फॉर्म लावन भाडकाच्या हेजेसून घेतलेले दिसता न्हू 91 कनेक्शन नळाच्या टॉयलेट वाले काढले म्हणटा तुमी न्हू फक्त देवळा खातीर देवळा खातीर हो न्हू हां तेणीन ही वाट केल्या आनी हो प्लॉट केला ओके ही वाट केल्या पूण देवळाचे कोण हे घेयनात आवाज उठयनात आहा. म्हणलं कित्याक अते कितें आहलें अते ते व्हणो आहा तो वस्ट तो आनी सामायण बीन आसलें कितें तिचें हे हांगा काडला मरे थोडी मोडकी बी तेंच्यांनी भितर येयली हे सगळे हांगा उडयला सगळे तिचे हांगाच आसले काय ते सगळे दार मग पिक्चरांचा हे म्हणलं फोटो बिटो घालून धाडा हां हां बाउन्सर हाडलेले दिसता